मिगलोटत ಐಡಿಯಲ್ ಐಸ್ ಕ್ರೀಮ್ ಮುಕುಂದಣ್ಣ ತಂಗೆಲ ಅಮ್ಮ ಜಯಾಪಿ ಕಾಮತ್ ಅಸಚಿ तानी मुकुंदಣ್ಣ 2 दिवस एक पडी येता आशिल्ले हांगा व्यवस्था बरा पळोवचें येस आनी तुमकां हांगा येवन व्यवस्था पळयतना कशी दिसलें म्हाका एक लोकू एक विंगड दिसता हे नमने पावस हे नमने हे जाल्यार इतलें चंदा जाल्यार ते देवालन स्वाम्याली दया भारी खुशी जाली म्हाका ह्यो लोकू विंगड लोक दिसता म्हाका कळ्ळें हे नमने अरेंजमेंट पुरा जनान हे नमने अरेंजमेंट व्हडलो विशय ह्यो असले हे पळोवचें भाग्य आमकां मेळ्ळेलें आमगेलें भाग्य अशें म्हण हांव लेखता कळ्ळें मिगेल पुता एक भारी एक खुशी तंतू आसा घरकडे उलूच्या पडटात ना मुकुंदा म्हळ्यार ताका हजार इतले फोन येता आसता सगळो सांगा विशय कशी म्हूण तशी आसो देवान ताका एक भाग्य दिलें स्वाम्यान एक भाग्य दिलें हे म्हाका मस्त संतोश जाता देवान तागेलें आरोग्य आयुश्य पुराय सगळ्यांक मेळका ताका एक दिवका कळ्ळें तशी आनी हे संदर्भार पद्मा आशिल्ली जाल्यार मस्त खोशी पावता आशिल्लीची म्हण हांव खंडीत काल स्वाम्यान उडगास काडलो पळय जाल्यार कसं करचें तांगेली तितलेची आयुश्य पुरा जनान होम केलो ते केले हे केले स्वाम्याने प्रसाद कड पेटयला सकळ्यान जाल्यार तांगेलें आयुश्य तितलेच म्हूण लेखता मस्त उडगास काल स्वाम्यान उडगास काडलो हांगेलो मस्त बेजार जाता जाल्यार आतां पुत्तान कडचें पळयतना म्हाका संतोश जालो कळ्ळें तागेले बायल चेडूं सकट सपोर्ट हांव समेत जाल्यार स्वल्पेक पूण रात्री 3 गंटे पर्यंत सकाळी 4 गंटे उठा 5 गंटे वता अड्डेस 3 गंटे येता हांव एक अम्मा ಸ್ವಲ್ಪ ಭಯ करता म्हाका कळ्ळें ताणें पावताय म्हाका ಸ್ವಲ್ಪ भंय जाल्यार तो गेले हे करना वतस देव तशी ताका आरोग्य आयुश्य सकळ मेळा म्हणून देवा लागीं स्वाम्या लागीं मागता हे एक भारी संतोशा विशय इतले नमने जनान येवन हे पावसाक अशी कसं की गाद्दू जाता की कसं की म्हाका पावसा पडून एक मागची हांव देवा लागीं देवा पावस रबय 2-3 दीस येवचें नाका म्हणून कितले की जन अंकला शिरकलेत के अंकला मुखार येवचें जाय न्ही के आमगेले कोडेलच्या पुराय जाल्यार आतां पावसाल परा बनू पुरा जन येवन पावताची चंद जावन इतलें केल्या चंद जावन कार्यक्रम जावं काय हेची मिगेल प्रार्थना धन्यवाद यूथ ऑफ जीएस बेट उलयले खातीर थँक्यू